A father and son were allegedly assaulted following a dispute related to rent a bike in Salegaon, triggering concern among local residents. The incident, which was captured on nearby CCTV camera, shows the altercation escalating into physical violence. The victims have lodged a complaint with the police, who have registered a case and initiated investigation based on the CCTV footage and witness statements. Further action is expected as the progress. मॅटर म्हणजे हांव डॅडी काल कालांगूट गेल्ले एक गाडी दिवपाक आनी आमकां येता आसतना म्हणजे म्हाज्या एकट्या फ्रेंडान फोन मारलो की तेजो कामदार आहा पळय ताका मारतात म्हणून आमच्या वाड्या वयलेच लोक आनी मातसो वचून पळय म्हणून लागलो ताका कितें जालां तें आनी हें कर म्हणून आपूण येता फाटल्यान मातसो बेगीन वच खूब जाणां 10-12 जाणां आहात ते ताका मारतात म्हणून मारपाक स्टार्ट केलें आनी आपल्याक फोन मारला म्हणून हांव ताका फोन मारीत गेलो तो फोन बीन उखलिना म्हणून बेगीन गेलो डायरेक्ट थंयसर कितें जालां तें पळोवपाक आनी भितर गेल्या फुडें ते थंयसर कोण नासले तो म्हाका केअरटेकर आसलो पळय मिथून नांव तेजें तो मेवळो म्हाका ताका विचारलें हांवें कितें जालें तो नाजाल्यार आपल्याक मारला दोग जाणांनी मेळून थापटा बीन मारला आपल्या जाणांनी कोण आहा ते हांगासरले ह्या काय लोक मागीर म्हटलें ताका भायर पळय म्हटलें कोण आहात तितूरले काय म्हणून तो भायर येतले तितक्यान थंयसर गेटूच एकटो आसलो हो आमचो कृष्णा केरकर म्हणून तो आसलो तो म्हणा तूं हांगासर कित्याक येयला हांवें ताका सांगलें म्हाज्या फ्रेंडाक मारला म्हटलें हांगासर तूं ताका लागून येयला म्हटलें ताका कोणी हें केला हें करता तें पळोवपाक म्हणून तो मागीर म्हणा तूं हांगासर येवना तूं हे दादा सांबाळला हांवें दादा समजो म्हणून ताका मारला म्हणून येयला म्हटलें आतां भायर कोणा ताका पळयता न्हू तूं हांगासरलो वच म्हणून लागलो आनी आमी ताका डायरेक्ट सांगलें तूं म्हणला तुजे कडेन काय येवंक ना न्हू हांव तेजे कडेन येयला तूं बेश्टो कित्याक मदीं येता तुका कितें प्रॉब्लम आहा तितक्यान तेणी काडलें आनी म्हाजेर मूड मारली आनी मूड मारला म्हणजे मातसो फुडें गेलो तितक्यान तेणी म्हाज्या डॅडीक मारपाक स्टार्ट केलें म्हणून हांव मदीं गेलो मागीर आमकां मारलें तेणी बरें आनी हें करता आसतना तेणी आपल्या भावांकूय आपयल्ले दोग जाणां आनी हे मारता आसतना बीन आमकां जमनीर घालून मारला पोटार मुटे मारला नाकार धापटा मारला तकलेर फाटीर मुटे मारला आतां डॅडी म्हाजो हॉस्पिटलान आहा ताका तोंड बीन सुजलां तेजें आनी तेजो ब्लड प्रेशर बीन काल लो आसलो आमी सगळें हें बीन केल्लें आनी एक्झॅक्ट झगडीचें कारण कितें अशें आयकूंक येयलां की तुमच्या भितर बिजनसा लागून कितें तें जातालें डिस्प्यूट म्हणून रेंट बायक गाडयो भाड्याक दिवप हय बिजनस म्हटल्यार कितें जाल्लें फाटीं 2025 कशें ते क्यू सिस्टम केल्लो तेंच्यांनी आनी क्यू सिस्टमान थोडे पॉयंट्स घातलेले ते पळय ते आमकां जायना परवडना म्हटलें म्हणजे ते सगळे आपल्याकूच प्रॉफीट जाता पळय तल्ले पॉयंट्स जाल्ले सो आमी म्हटलें आमी ते क्यूआन येना तुमचो तुमी क्यू करा आमी सेपरेट करता मागीर ते म्हणा लागले तो क्यू करतले जाल्यार आमी म्हणा लागले तुमच्या गाडी हांगा येवपाक दिवचे ना आमी म्हटलें तशें कशें जातलें आमची सालेगांवची गाडी आमी कस्टमरांक आमी दितलेच म्हणून सो मागीर आतां हे वर्सभर जालें ते हेच प्रॉब्लम करता कोण गॅस्ट बीन येताले पळय तांकां आमच्यो गाडयो बीन दिल्ल्यो आसतल्यो ते गॅस्टाचे गाडयेर वचून बसप तांकां त्रास करप ह्यो गाडी तुका कोणी दिला हांगासरल्यो कित्याक घेतला आमच्योच क्यू सिस्टम हांगासरल्योच गाडी घेवपाक जाय आनी भायल्यो गाडी घेवपाक ना तसलें सांगताले मागीर आमी अशें करता म्हणून लास्ट टायम आमी हें केल्लें एक एप्लिकेशनूय दिल्लें हांगासर सालिगांव पुलीस स्टेशनानूच जातलें मार्च 2025 बीन कशें आसतलें तें आनी तेन्ना आमी सांगलें तांकां येवन समजायात म्हणून पूण आमी 2-3 फावटी फोनूय मारीत विचारलेले पुलीस स्टेशनार कितें केलां तांकां ते कांयच ना म्हणा काय हें काय करूंक ना एक्शन काय घेवंक नासली आनी आमी तेन्ना तांकां जेन्ना समजयताले पळय तेन्ना आमी एक तेजी व्हिडियो काडलेली तेजेर जे भुरग्यांनी ताका केअरटेकरांनी अशें म्हाका कळ्ळें मारला म्हणटा पळय ते भुरग्यान सारकें सांगलेलें आहा की आपूण केअरटेकराक बीन मारतलोच म्हणून आमकां जाय ते आमी दादागिरी करतले तशें सांगलेलें बीन नांव सांग तुजें म्हाजें नांव अमर नायक आनी हांव हेजो महेशाचो भाव ओके धाकटो भाव सो आतां हें कितें आमकां सांगचें दिसता की पळय धंदो हो कोणाचोय कोणूय करूं शकता तो गव्हर्मेंटान तांकां अप्रूव करून दिल्लो आहा तो तेजे कडेन ऑफिशियली बायकी त्यो आनी तुमी सगळे जाण येता सगळे कोणी मारला पळय सगळे वाड्या वयले भुरगे हांव कितें म्हणटा तुमी तोंडान तेजे कडेन सॉर्ट आवट करा न्हू हात उखलपाची गरज ना तुमी व्हिडियोन पळोवंक शकता ताका कसो मारला पळय तेंच्यांनी कितें रे आमकां धंदो कोणी करूं शकता तुमी दादागिरी करून कित्याक धंदो करतात तो तुमी स्पश्ट करून क्लियरपणी सारको ट्रान्सपरन्सी धंदो करात मरे दादागिरी करून कित्याक धंदो करतात दादागिरी करून तुमी ताका मारून दाखयतात म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता तें कांय समजना आनी तांकां आतां कोण आतां आमी तेजी कंप्लेंट सुद्दां दिल्लेली आहा तेजी तेजेर कांय एक्शन कोण घेना कित्याक तांकां मरे पॉलिटिकली सपोर्ट आहा ओके दुसरी गजाल तेंच्या घरान कोण पुलीस आहात पळय तेंच्यांनी सगळें होल्ड करून दवरला ओके आतां तांकां हेंकां आतां न्याय कोण दितलो ओके आमकां इतकेंच मागता तांकां बाबा सगळ्यांक अरेस्ट करचें आनी आमी सीएमाकूय सांगूंक सोदता की बाबा तांकां हे अरेस्ट करचें आनी असले क्रायम बंद जावचे कित्याक गोंयान क्रायम रेट वाडला ह्या खातीर कित्याक पॉलिटिशियन तांकां सपोर्ट करतात कितें रे आनी तेतून मागीर हो क्रायम जाता ahले हेचेर कित्याचेर व्हिडियोचेर की तो आडायता बापायक वचोंक दिना सोडोवपाक आनी म्हणजे तेंचो हेतू आसलेलो म्हणजे ताका मारूनच उडोवपाचो पूण हांव जाल्यार म्हणटा म्हाजो शिमे वयलो देव आसा
आमची भगवती आई आसा, शांतादुर्गा आई आसा, तेंच्यांनी म्हाज्या पुताक कसो तरी वाटायलो खंयच्या तरी हेतूर येवन. आनी आतां CMा कडेन मागता, फक्त पुलिसां कडेन मागता की तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची, जेचे करून ते फुडें आनी हें करचें ना. असली हे आतां वाड्या वयले भुरगे जर तर अशें भुरग्यांक आनी हो भुरगो हेका मारपाक लागले जाल्यार फाल्यां सकाळीं ते आनीकूय कोणाचो सारको, आयज ताका फक्त मारला, फाल्यां सकाळीं ते मर्डर करपाक ओगी रावचे ना. कित्याक तांकां खबर आसा की आमी मर्डर सुद्दां केले जाल्यार आमी सुट्टले म्हणून.